इश्टानो, आता आम्ही शिंपयेंतली मोतयां आयकुया. अब्राहम लिंकन शाळेंत शिकतना तो आनी कोणाच्या एका फार्मांत काम करतालो आनी तें भोव कठीण काम. फार्मांत झाडां काप, ती मायरे कडेन दवर, झाडांक सारें घाल, उदक घाल, अशें जायतीं कामां आसतालीं. आनी तें तो करतालो आनी शाळेकूय वेतालो. द लायफ ऑफ वॉशिंग्टन हें पुस्तक ताका घेवंक जाय आसलें, म्हळ्यार सेकंड हँड कॉपी. पूण तें सेकंड हँड कॉपी पुस्तक सुद्दां घेवंक ताचे कडेन पयशे नासले. म्हळ्यार खूब काम करून आनिल्ले पयशे एकठांय करून ताणें तें पुस्तक घेतलें आनी ताणें तें पुस्तक वाचलें. तें प्रेसिडेंट वॉशिंग्टनाच्या जिविताचेर बरयलेलें पुस्तक तें. त्या पुस्तकाचो प्रभाव अब्राहम लिंकनाचेर पडलो. आनी एक दीस अब्राहम लिंकनान आपले टिचरीक म्हणलें, टिचर, म्हाका जिवीतभर फार्मांत काम करूंक नाका. तर टिचरीन म्हणलें, तर तुका कितें जावंक जाय? हांव अमेरिकेचो अध्यक्ष, प्रेसिडेंट जावंक सोदतां. आनी टिचर हांसूंक लागली, वो आनी कितें उलयता, फार्मांत काम करता वो सादो दुबळो भुरगो आनी प्रेसिडेंट जावंक सोदता. ओगो रावली. पूण फुडें अब्राहम लिंकन अमेरिकेचो अध्यक्ष जालो. कित्याक जालो? कित्याक ताच्या कडेन भुरगेपणा पासून एक नदर आसली, हांवें कोण जावंक जाय. फकत नदर आसली म्हणल्यार जाता? हांवें संगीतकार जावंक जाय म्हूण बेश्टें चिंतल्यार जाता? हांव बरो फुटबॉल प्लेयर जातलो म्हूण चिंतल्यार जाता? ताज्या फाटल्यान घाम नाका? अब्राहम लिंकनान सगळें तें केलें आनी तो प्रेसिडेंट जालो. म्हणजे खंयच्या एका स्थानार, एका जाग्यार पावूंक पयले सुवातेर आमचे कडेन एक नदर आसूंक जाय, विजन, दिश्टावो म्हणटा आमी ताका कोंकणीन, तो आसूंक जाय. आनी आसल्यारूच पावना. जी आमची नदर आसा थंय वचून आमी पावूंक जाय. तर थंय पावूंक जाय जाल्यार आमी कितें कितें करूंक जाय तें सगळें करचें पडटा. आतां चिंतुया, कोणाक एकट्याक फुटबॉल खेळगडी जावंक जाय आनी बरो खेळगडी जावंक जाय. आनी फुटबॉल म्हणजे खंयच्या जाग्यार तुका खेळूंक जाय? फॉरवर्ड काय, मदीं, वा फाटल्यान, डिफेंडर्स, ऑर तुका गोलकिपर, हेंय तुवें थारोवंक जाय. आनी त्या प्रकार तुवें मागीर प्रॅक्टीस करूंक जाय. कोच कितें सांगता तें आयकूंक जाय. बरें बरें खेळगडी खेळटना तुवें पळोवंक जाय, ताचे व्हिडियो पळोवंक जाय. आनी ताचे परस चड तुवें मैदानाचेर वचून खेळपाक जाय. आनी जितले तूं बरे टिमी वांगडा खेळटा, बऱ्या खेळगड्या वांगडा खेळटा, तितलो तूं बरो हुशार जाता. तसोच एक संगीतकार, वायलीन, वाद्यां भितर वायलीन खूब कठीण शिकपाक आनी वाजोवपाक. तो बरो वायलिनिस्ट जातलो जाल्यार ताणें दिसाच्या दिसा तें प्रॅक्टीस करूंक जाय. आनी ताका एकटो मेस्त्री जाय, शिकयतलो जाय, मार्गदर्शन करतलो जाय. अशें करून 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 एक बरो संगीतकार जावं येता. खंयचीय विद्या म्हणा, संगीतकार, आतां चित्रकला म्हणा, कितें एक दोन चित्रां काडलीं व्हडलो चित्रकार जाता? ना. तें काडून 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 दुसरीं चित्रां काडून दुसऱ्यांचीं चित्रां पळोवन पळोवन आनी आपणाचींच काडून आपणाचीच शैली आपणावन एक महान चित्रकार जावं येता. एक बरो नाचपी जावंक जाय वा नाचपीण जावंक जाय, तर ताज्या फाटल्यान घाम आसा. एक बरो रांदपी जाय, रांदूंक तूं जर बरें रांदूंक शिकता थंय तुका घाम काडचो पडटा, थंय वयचें पडटा. आदीं रान्नी कडेन, आतां गॅस, थंय वचून तुवें करूंक जाय. केन्ना केन्ना करतना तुजें जर ध्यान, चित, मन थंय ना, तुवें रांदलें तें हाका हांडयेक लागून तें करपून गेलें आसत, तशेंय जाता. वा मीठ चड जालें वा मीठ उणें जालें, मसालो चड जालो, उणें जालो, असो सगळो जाता. आनी अणभवांतल्यानच एक बरो रांदपी तयार जाता.
दर एक कला शिकपाक ताच्या फाटल्यान घाम आसा. म्हणटच पयल्यान पयली नदर जाय. ज्या मनशा कडेन नदर आसा आनी जो मनीस घाम काडपाक तयार आसा तांकां आज ना जाल्यार फाल्यां, फाल्यां ना जाल्यार परवां, परवां ना जाल्यार एरवां एक दीस ज्या जाग्यार पावूंक ताणें वा तिणें निश्चय केला थंय वचून तो पावतलो आनी ती पावतली. हें जिवितांत खूब गरजेचें. तुजे कडेन नदर ना, तूं घाम काडूंक तयार ना, मागीर तूं चड फुडें वचना. तूं मागीर खंय आसा थंयच एक दोन पावलां मुखार तितलेंच. म्हणटच आमी आमच्या जिवितांत एक नदर आसपी मनशां जावया आनी जी नदर आमच्या मुखार आसा थंय मेरेन पावूंक घाम काडपी मनशां जावया. हेरांकूय आमी आमच्या बरोबर हाडुया. तांकां तांच्या मळांनी मुखार वचूंक आमी प्रेरणा दिवया, तांकां उत्तेजन दिवया, तांची उमेद वाडोवया आनी तसली मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.